पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्यानी ठरयला कॅशलेस इंडिया करपाची. सो आमचे जस्ट एक पयले पाऊल आसा कॅशलेस इंडिया कडेन. ही आमची जी नगरगांव पंचायत आसा ती 70तली पहिली पंचायत जावन आसा जी कॅशलेस कडेन एक पयले पावल घातला. तशीच नगरगांव पंचायत ही गोंयांतली आमच्या सेकंड पंचायत जावन आसा. हांगा अशें जाता की आमी एक स्वायपींग मशीन HDFC बँके वांगडा टायप करून एक स्वायपींग मशीन घेतला. हेतून कितें जाता जो कोण लोक येता तांकां कसले हावस टॅक्स, सायकल टॅक्स किंवा प्रोफेशनल फीज भरपाची आसता किंवा आनी कसली रिसीट ते आपल्या ATM कार्डांतल्यान डायरेक्ट स्वायप करूं शकता. हांगा अशें जाता की लोक आसा ते स्वायप करता तेच्या अकावंटांतल्यान डायरेक्ट पयशे कळटात नगरगांव पंचायत अकावंटान येता. हांगा हार्ड कॅशाचो कांयच संबंद ना. कोणत्या POS ट्रान्जॅक्शन कॅशलेस जाता. हेतून एक आसा की स्टेटमेंटान जो कोण स्वायप करता तेजे कडेन एक प्रूफ उरता की आपूण बाबा ह्या दिसा नगरगांव पंचायतीन टॅक्स भरलेलो आसा. तशेंच आमचे कडेन प्रूफ उरता की ज्या मनशाक स्वायप केला तेची नांव आनी आमच्या स्टेटमेंटान येता. हे जस्ट एक पाऊल डिजिटल इंडिया कडेन, डिजिटल पेमेंटा कडेन घेतला. हेच्या फुडें आनी खूब कितें आमचें येवपाचें आसा. ओके, पूण ह्या आतां 70 सारक्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या थोड्या लोकांक अजून ह्या स्वायप मशिनाचें खबर ना. सो तांच्या खातीर तुमी कितें स्पेशल हे बी घेतले प्रोग्राम्स? हय, आमी आतां 15 ऑगस्टाक आमची ग्रामसभा जावपाची आसा तेन्ना आमी HDFC बँकेची जे स्वायपींग टीम जी आसा तांकां आपयल्ले आसा की जेणे करून ते आमकां लोकांक गायड करतले कशें यूज करपाचें. तर हांगातल्या लोकांक इतलेंच खबर आसा की ATM कार्ड म्हटल्यार जस्ट ATM वचून पयशे काडप, म्हणजे स्वायपींग किंवा आनी इंटरनेट यूज ताका खबर ना. सो ते करण्या खातीर आमी 15 ऑगस्टाची आमची ग्रामसभा जातली तितून आमी तांकां आपयलेले आसा. तशेंच आमचे थोडे ट्युटोरियल्स विडियोज आसा जेणे करून आमी हांगा लोकांक दाखोवंक शकता की कशें स्वायपींग करप. तशेंच आमची स्टाफ आसा तांकां आमी ट्रेन केल्लेले आसा की कशें लोकांक सांगप. आमचे सेक्रेटरी राजीव सावंत, तशेंच आमचे LDC कालिदास सरवळकर तांकां आमी ट्रेनिंग दिल्लेलें आसा की कशें लोकांक सांगप, कशें तांकां फोटो घेवप की ATM कार्ड स्वायपींगचो जावंक शकता.